हांगा बाजार मांडलेलो आसा आनी त्या इनॉग्रेशनाक हांगा उपस्थित आसलेले आमच्या म्युनिसिपालिटीचे काउन्सिलर्स ZP आमच्या कडगांवच्या मांद्रेचे तशेंच आमचे सगळी महिला सगळ्यांची नांवां घेयना तशेंच आमच्या आयज हांगा बाजार मांडलेलो आसा हो आमच्या पेडण्या तालुक्याचो आसा जे आयज आमच्या पेडण्या तालुक्याचे आमच्या गीत हो पावोंक ना जाल्ल्या कारणान ताका लागून आयज सगळे हांगासर महिला आमच्या मांद्रेची आनी आमच्या पेडणेची आसा हांव तांकां खऱ्यांनीच मनाक आजून पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन करता कित्याक जे आयज तेंच्यांनी आपली खऱ्यांनीच जी मेहनत जे इतले दिसांनी तेंच्यांनी मेहनत करून आयज हे आपल्या स्वताच्या हातीन जे हांगासर पदार्थ हाडलेले आसात जे आमच्या चवथीक आमी सदांच घरा करतात ते पदार्थ आयज हांगासर विक्री करपाक हांगासर हाडलेले आसात आनी खूब बरें दिसता जी महिला मंडळ जी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हे फुडें सरतात तेन्ना खंय तरी हें दिसता कितें एक सदांच म्हणटाले कितें दादलोच कमोवंक शकता म्हणून सदांच म्हणटाले पूण ना आतांच्या जमान्यांत म्हाका दिसता आमची महिला खूब फुडें सरलेली आसा आनी तेंच्यांनी खऱ्यांनी आपले स्वता हे दाखयल्ले आसा आयज हांव तुमकां म्हणना कितें आयज हे स्वता हातीन करता ते बाकीचे पदार्थ आनी तशेंच खुबशे ते म्हाका हँडलूम्सय बी हँडलूम्स हातीनी खुबश्यो साडयो म्हणनाका तशें आमच्या शॉल म्हणनाका खूब भाशेनी आमच्या महिला आयज आमच्या खूब हेतूंनी फुडें सरलेले आसा कित्याक जे आयज आमच्या BJP सरकार जे आमचो डायनेमीक CM आयज ह्यो खऱ्यांनीच बऱ्यान बऱ्यो ह्यो स्किमी आमच्या सेंट्रलासून हाडटा आनी ज्यो आयज आमच्या स्किमी आमच्या जे आपले चूल हे आपल्या गांवाक सपोर्ट दिवपाक ती फुडें सरतात आनी ते खूब उमेद दिसता अशें तेंच्यांनी फुडें सरचे ते गव्हर्मेंट आयज तुमकां इतलो सपोर्ट दिता त्या गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट घेवन ज्यो स्किमी घेवन तुमी फुडें सरचे आनी तुमकां कसलोय आदार सपोर्ट जाय जाल्यार मांद्रेचो आमदार आसा तशेंच हांवूय हांगासर आहा जाल्यार तुमी कसल्याय एका भिवपाची गरज ना सदांच CM म्हणटा ते हांव तुमकां सांगूंक सोदता तुमी कोणूच महिला मांद्रे तशेंच पेडण्या दोनूय हेतून आमी सदांच तुमच्या वांगडा आसतले दोनूय आमदार तशेंच तुमकां सांगूंक सोदता जे आयज तुमी करतात तो खूब उमेद दिसता अशेंच तुमी फुडें सरचे जे आयज आमचो ब्रेस्तार आसा हांगासर आमच्या हांगासर ब्रेस्तारचो पेडण्यांनी बाजार लागता पळोवंक गेल्यार खूब हांगासर महिलाय दिसता ज्यो आजयो दिसतात आमच्यो त्यो खूब फ्रुट्स हाडटा बाकीचे आपलो घाम गळोवन हे आपलो कश्ट करतात आनी हे खऱ्यांनी मेहनतीचे पयशे आनी तेंच्यांनी अशेंच मेहनत करीत रावपाचे आनी जे पळय सपोर्ट आसा गव्हर्मेंटा तर्फे तसोच म्हाज्या तर्फे तुमकां सदांच आसतलो तुमी अशीच फुडें सरची आनी हांव जे पळय आयज तुमकां सगळ्या मांद्र्या तशेंच आमच्या पेडण्या सगळ्या लोकांक आव्हान करता जे आयज हांगासर 4 दीस तेंच्यांनी हो हांगासर स्टॉल्स लायिल्लो आसा ते सगळ्यांनी येवचे हांगासर आनी तेंचो जो स्वता आपूण करता तर तुमी तांकां उत्साह दाखोवचो कित्याक तुमी एक कितें ना जाल्यार कितें हांगासर जुनूस घेवन वयचे जे गणपतीक जे चवथीक कितें तांकां हे लागता गणपतीक ते तेंच्यांनी हांगासर केल्ले आसा ते तुमी तरांनी पळोवचे आनी तेंचो एक हे वाडोवन दिवचो की जेन्ना पळय लोक येतले आनी जेन्ना लोकांचो बाजार हांगा भरतलो तेन्ना तांकां दिसतलें की आनीकूय फुडें सरपाचें हो सपोर्ट तुमचो जावं सगळ्या लोकांचो जावं तो तुमी तांकां दिवचो गव्हर्मेंटाचो आसा तसो MLAंचोय तांकां आसा तसो पब्लिकांचोय तांकां जावं आतां तुमी तांकां दिवचो हांव सगळ्यांक आमच्या तांकां आतां सांगलेलें आसा ते तशें आमच्या सरपंच मेंबर्स बाकीचे आमच्या ZP तशेंच आमचे म्युनिसिपालिटीचे काउन्सिलर चेअरपर्सन सगळ्यांक तांकां सांगूंक सोदता तुमी सगळ्यांनी अशें लोकांक सांगचे आनी तेंचे जावं आमी भरभराट जावचे जे आयज ह्यो गणपती तेंचो बऱ्यान बरो एक उत्सव बऱ्यान बरो जावचो इतलेंच सांगता म्हाजी